सब टूट जाए त्यांचे घ्या किती बंद बघा कोण होईल लॉस होता है खिलाने पर कोटिंग मार्जिन छोड़ दे मार्केटूच ना हांगा रिटेल मार्केट आसा ते आमचे मेन मार्केट आसा ते वास्को आणि ते आता आम्ही त्यांना टेम्पररी एक डेप्युटी कलेक्टरच्या जाग्याचेर आम्ही त्यांना ते बसयल्या त्या जाग्याचेर आम्ही वर्साक 5 लाख पे करता प्लस म्हयन्याक लायटीचे 50,000 आम्ही बिलां फारीक करता। आता आमकां ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टरान लेटर काडला ते वेकंट करपा खातीर 4 लेटरां दिल्या ऑलरेडी, पण कशें काही कारणा खातीर आमचे जे फिश मार्केट जे नवे बांदपाचे आसले ते डिले जाले। डिले जावपाक कारण आसले कित्याक बाबा ते थोडे चेंजीस करपाक लागले, मागीर ते चेंजीस करतकूच मागीर सिवरेज कनेक्शन दिवपाक लागले। सिवरेज कनेक्शन दिता तेन्ना कितें जालें आमकां उदीक सांबाळलें भितर म्हणून ते कनेक्शन दिवपाक मेळोंक ना। आता जेन्ना ते उदीक सगळें सारकें जालें तेन्ना कितें जालें तेंच्यांनी एक ती भायर शेड घालून ती एक सायबीण दवरलेली आहा, ती जशी सायबीण भितर येयली तेन्ना आमी ते कनेक्शन आमी तांकां सिवरेजीक जॉयन करूंक शकता आनी ते ओपनिंग करपाचें। 25 तारखेक आमदारान ते ओपनिंग करपाक चिंतलां, तेचे बिहाफ तेंच्यांनी आनी आमकां सांगलें जे हांगा होलसेल विकता तेंच्यांनी शेडी घातल्या ते तुमी काडचे म्हणून। म्हणून त्यो शेडी आमी 1 म्हयन्या पयलीं सांगलें तांकां काडा म्हणून, पण तेंच्यांनी काडूंक ना। थोडे रेडी जाले काडपाक, थोडे आपुणूच काडटा, थोडे जे ना कोण तेंचे आमी काडटा थंयसर। आनी तेंचो जो पत्रे बित्रे आसा ते आमी तांकां सांगलें तुमकां दवर आमकां व्हरपाची गरज ना, पूण तुमी फुटपायरीचेर हेचेर तुमी दवरपाचें हें ना, कित्याक लोकांक ते गाडयो लावपाकूय जागो ना। प्लस RTOकूय सांगलेलें आमी बाबा ज्यो गाडयो हांगा आसता ते गाडयांत भितर रावन ते नुस्तें विकता भायर दवरून, मागीर जशें आमी येतकूच ते नुस्तें परत भितर घालता आनी बंद करता। पूण खंय तरी तेचेर एक्शन घेवपाक तांकां फायन पडपाक जाय। जेन्ना फायन पडपाक स्टार्ट जालें 5-10 हजार रुपया तेन्ना तांकां कळटलें बाबा आमी कितें करता तें रॉंग करता म्हणून। आतां कितें जालां आमी येतले मागीर परत सुरू जातले, तांकां ते संवय जाले, हे येतले वयतले परत स्टार्ट जातले, अशें जावपाक ना म्हणून आमी आयज कडक कारवाई करपा खातीर हें स्टार्ट केलां। पुलिसूय फोर्स दवरलेलो आसा, सगळे आमचो स्टाफ सगळो येयलेलो हांगा कंटिन्यू चालू आसा, आतां कितलेच म्हयने चालू आसा। आमी ऑलरेडी सगळ्यांक सांगलेलें जे फुटपाथेचेर तुमी ते हें करून दवरल्या इल्लें ते काडपाचें, कित्याक लोकांकूच त्रास जाता। गाडयो बिडयो आसा पळय हे आमी RTOक सांगलेलें, आतां हे RTOची हें आसा की बाबा हांगा कोण इल्लिगली नुस्तें विकता गाडयांत धरून आमी तांकां नंबर धाडले, पूण RTO एक दीस येयले मागीर नाच कांयच जाता, सगळे येवन आमच्या मुन्सिपाल्टीर येता, आमी हें करना तें करना, आमी खंय धांवतले। कचरोय काडपाक आमी धांवपाक जाय, गाडयो काडपाक आमी धांवपाक जाय, तें जावपाक ना। सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा ते बागान हें करपाक जाय। आमी कंप्लेन केलें कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इल्लिगलिटी, पूण हें खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतली आनी ज्यो शेडी आहा त्यो सगळ्यांच्यो काडपाक जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाच्यो आसा ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथेर आसता ते आमी काडपाक लागले। एक तर ते तेंच्यांनी काडपाक ना आमी काडटले, आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या, पूण आतां हें आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय बाबा तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फिश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे हे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड जाता आमकां प्रॉब्लम काय ना, पूण जेन्ना अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता, त्या खातीर आमी खंय तरी आमी एक स्टेप घेतला, हें परत जावपाक जायना, हें सगळें आमी हातांत काडटा म्हणून। पूण खंय तरी आतां हांगा होलसेलर आहा ते म्हणटा की आमचो काय रायट आहा विकपाक नुस्तें, लोकांक जाय म्हणटा विकता म्हणटा। होलसेल विकपाक रायट आसा रायट ना ते आमकां खबर ना, पूण कायद्याचेर ते बसना, कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्को नात। पयली गोश्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेलें आनी तें आसलेलें प्रॉब्लम कितें आसलो ते नोटिफाय नासलेलें, ते नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोव असो चलतलो। जेन्ना ते नोटिफाय जालें जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळ्ळा इतले हितून एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणी नुस्तें विकप ना, तांकां तें नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तेंचो थंयसर सोपो ऑलरेडी आसा, तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें तें तेंच्या भितर अंडरस्टँडिंग विकपाचें, कित्याक आमकां त्रास जावपाक जायना, आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक, पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडिंग जाता जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका, आमकां प्रॉब्लम काय ना। पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता, हेजे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता, ते जाल्यार आनी उरला न्ही कितें। गिरीश भाऊ खंय तरी आतां तुमी हें नवें फीश मार्केट रेडी जाल्लें आसा आनी नोटिफायूय जाल्लें आसा, मागीर हाजे फुडें लोकांनी होलसेल बिलसेल कितें आसलें तें सगळें मार्केटांत घेवपाचें पळय। आमकां कितें आहा आमी जेन्ना थोडे जाण उलयता न्हू तेन्ना लोक आयकता बसचे, लोक थोडे हांगा येवन घेता, कित्याक घेता ते तुमी जाणा आसतले, आमकां खबर ना। आमी मार्केट मारला बाबा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून, पूण ह्या कारणां खातीर कित्याक येता खबर ना, कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा नुस्तें जास्ती मेळटा म्हणून हांगा येता, पूण हांगा विकपाचें हें कायदोच ना।
आमी कायद्याचे उलयतात. कायदो तर तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जायना. कायद्यार बसतात तुमी सॉर्ट आउट जावं प्रॉब्लम आमकां प्रॉब्लम जायना. मागीर लोक खंय तरी अशें आयकूंक येता की बोटवाले येता आनी बोटवाले लोक मायग्रंटांक विकता आनी मागीर हेच लोक बोवाळ घालता की मायग्रंट विकता. ना हे जायत आसा न्हू. तूं सकाळी पयस जाल्यार हें जे नुस्तें घेवन भोंवता ताका नुस्तें कोण दिता? हेच दिता नुस्तें न्हू. तांकां घरा रावपाक कोण दिता? भाड्याक कोण दिता? हीच दिता. आं भाड्याक कोण दुसरें रावता? हेच लोक रावता. आं म्हणून हे खंय तेंच्यांनी आमकां हातभार जावपाक जाल्यार आमकांय मातसो हें जायना प्रॉब्लम जायना. सो आतां तुमी कसल्यो शेडी सगळ्यो काडटले तुमी? जे शेडी इनलिगलिटीन बांदल्या फुटपायरेचेर जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांदल्या ते पार्किंग कोणाक लोक करूंक मेळना. हेंच्यांनी थंय नेटान दवरल्या आपणाचें कितें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. ही घाण. हें आमी सिटीन आसा. हे सिटीन तुका दिसत ना. पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेले पूण आजून कितें जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगता तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून. आमकां ते व्हरपाकूय नाका. जशें तुमी आतां म्हटलें की फिश मार्केटा खातीर ह्या होलसेलरा खातीर जायतो त्रास जाता. फुडें आतां तुमी मार्केटा बद्दल कशें कितें प्लॅन केल्या? पळय आमचें काम म्युन्सिपाल्टीन मार्केट बांदला लोकांक खातीर आमकां रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरूय कोणूय विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशें कसलो तो भांगारवालो शॉप तिणें व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा घेवन भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार त्या शोरूमान कोण येतलो? तशें जावपाना न्हू. मार्केट ते मार्केट. तूं खंय विकतलो आनी ते जायना बसना. ते कायद्यार बसता ते करा. आमकां कोणाचो प्रॉब्लम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार. पूण लोकांनी अंडरस्टँडींग जावपाचें आनी खंय मेळोन आमी सगळे सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक. बेसिकली इलिगली शेड काडटा आनी ट्रॅफिक कंडिशन क्लियर करता. फुल्ली क्लियर कर. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता आरटीओ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलिसान मातशें हांगा येवन भोंवचें. हे मेन प्रॉब्लम कितें सांजचे 5:30-6 वरांचेर आनी सकाळचे 10-11 सुमार ह्यो गाडयो ज्यो रायल्या त्या गाडयांत भितर नुस्तें आसता. ते भायर काडटा भायर सकयल उबे दवरता आनी विकता. जशें पूण आमचे पुलीस येयले आनी आमी म्युन्सिपाल्टीला टॅक करून ते बंद करता. आमच्या म्युन्सिपाल्टीचे भितर लोक हितून इनवॉल्ड आसा. हांव तुका ना म्हणना कळ्ळें न्हू. पूण हे खंय तरी जावपाक जाय. खंय तरी बंद जावपाक जाय. हांगा सद्याक पुलीसूय आसा. पुलीस दवरलेले आसा. कित्याक लागून दवरलेले? पुलीस ह्या कारणा खातीर आमी आतां 6 म्हयने दवरल्या पुलिसांक. खंय तरी विकता पूण ते आपले ते म्हणून खंय करतले? ते एक जाग्याच्या बरोबर दुसऱ्या जाग्यार विकता पूण तेंचोय हे प्रॉब्लम जाता एकतरी. आं म्हणून कायदो वाचपाक जाय. कायद्याचेरूच कितें जातलें तें तुमच्या भितर आमी तेंच्या भितर अंडरस्टँडींग करून तेंच्यांनी कितें आहा ताचो निकाल जावपाक जाय.